आमचो बाप तूं म्हजो बाप देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण जेजू आमचो बाप आनी आमी हे जेजू सोगी आमी सोगी हे बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, मानेवोत आग्नेलाच्या 98व्या पुण्यतिथीच्या तयारेच्या दुसऱ्या नोवेना दिसाच्या मिसा बलिदानान वांटो घेवंक सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयचो विशय स्थलांतरितांक आनी निर्वाशी जालोल्यांक मान भोवमानान लेखूंक बोरवाशान जिविताची यात्रा करुया. हेरोद राजा बालका जेजूचो जीव काडूंक सोदतालो देखून जुजे आनी मारिया बालकाक घेवन इजिप्ताक पळून गेलीं. अशे परी पवित्र कुटुंब इजिप्तान स्थलांतरीत जावन जियेलो. पवित्र कुटुंबा परी जायतीं आमचीं भावां भयणी आपलो दिसपट्टो गिराज जोडूंक वो झुजां आनी मारामारींतलीं मेकलीं जावंक वो स्वतंत्रताय आनी सुरक्षा सोदूंक आपलें गांव घोर सोडून दुसऱ्या गांवांनी शारांनी वो देसांनी वेतात आनी पोरके कशे जियेतात. ह्या आमच्या भावा भयणीचो आयज आमी उगडास करता. परदेसान वावुरतल्या आमच्या भावा भयणांक आलाशिरो मेलूंक आनी जिविताची उदारगत ती करूंक पावूं म्हूण आमी मागुया. आनी आमच्या राज्यांत जियेतोल्या आनी वावुरतल्या पोरक्यां आनी स्थलांतरां सोवे आमी खेरीत हुस्को दाखोवन तांकां जेजूच्या उजवाडान भरूंक आमकां देवाचो उजवाड आनी जाणवाय मागुया. तिच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं असोक्त पातकी आमच्या पातकाचे आमी दूख दवरया. देवा लागचे आनी एकामेका लागचे बोगसाणे आमी मागुया. काळजांतावन दूख धरून देवाच्या काकुळटीक उलो मारया आनी सगळीं म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सुदान संवकारी मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
आमची सगळ्यांची ते सवा आमचे काळजाचे उतरेक बावडतान जिसूक आमी भेटुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुका कोणूच पोरको न्ही, तुजो आदर जोडून घेवंक कोणूच पयशलो न्ही, तर सगळ्या तुज्या पुता दुवांची दया करून निर्वशांक आनी परदेशांक आपआपल्या घरांक आनी गांवांक पावोवंक फूट पडलेली कुटुंबां मोगाच्या एकवटान नव्यान बांदून हाड. पोरो गल्ल्यांक आनी सांडलोल्यांच्या भुरग्यांक आसरो आनी माया मोगाची उब मेळाशी कोर आनी तुजीच दयाळ दाखय आनी गोंयच्या मतांताय दाखोवंक एक मोवाळ काळीज आमकां दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरदेव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. दुसरी समृद्धीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोजेसान पोरचे कडेन उलोवन मोले, सर्वेस्पर तुमचो देव मोल्यार देवाचो देव, दोनयाचो दोनी, वर्तो, बोलिश्ट आनी भिरांकूल देव. तो मनशाची तोंडां पळयना, लोचूय घेना. अनाथांक आनी विधवांक तो नीट मेलोशे करता. पोरक्यांचो तो मोग करता आनी तांकां जेवण पांगरूंक दिता. तर पोरक्यांचो मोग करात, कित्याक इजिप्टाच्या देसान तुमी पोरकी आसल्यात. देवाचे उतर हें. देवाचे वडोवकार. आमचो सगळ्यांचो जबाब जातलो. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. पोत्तून म्हणुया. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे विनवणेक कान दी. खऱ्या उतराचो न्यायनितीचो तूं तर म्हाका जाप दी. तुज्या चाकराची परिक्षा करूं नाका. जिव्या मनशा मदलो एकलो पोरयान तुजे नदरेक पातकावीण मेलचो ना. जबाब. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. गेल्ल्या दिसाचो उगडास येता. सगल्यो तुज्यो करड्यो मनान गलोयता. तुजी कर्तुत्वां नियाळटा. तुजो आदार मागूंक हात जोडटा. उदकाक मोत्ता तसले जमनी पोरी म्हजो आत्मो तुकाच ताणेला. जबाब. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. तूं म्हजो देव देखून तुजी खुशी करूंक म्हाका शिकय. तुजो दुलोप स्वास सोडून सोपाट जमनीचेर म्हजी पावलां घाल. जबाब. म्हजे मागणे आयकून घे सर्वेस्परा. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. कश्टवतल्यानो तुमी, भार वाडयतल्यानो तुमी, म्हजेशी येयात सगळी. हांव एकलोच सगळ्यांक तुमकां शांती समाधान दिता. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सगळ्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो,
तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आनी ताच्या मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं. आनी जसो गवडी शेड्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन दवरतलो. शेड्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलेल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात. संवसार रचल्याक तुमच्या खातीर तयार केल्लें राज तुमचें दायज करून घेयात. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें, हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पडूंक दिलें, पिवंक दिलें. हांव वाटसूर कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें. हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें. पिड्योवंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली. बणकुणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार बरीं मनशां अशीं ताका जबाब करतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पडून जेवंक दिलें, थानेल्लो पडून तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पडून आमगेर बिराड दिलें, विंगडो पडून तुका न्हेसूंक दिलें. आनी तूं पिडेंत वो बणकुणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या. आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. म्हाका आनी तुका क्रिस्तांव. प्रतीक्षा भावा भयणीनो, आयचो विशय स्थलांतरीक म्हणजे मायग्रंट्स आनी निर्वोशी जाल्ल्यांक मान आनी भोवमान लेखूंक बोरवोशान जिविताची यात्रा करुया. भावा भयणीनो, उत्पत्ती पुस्तकान आमी जायते बडी आयकलां, वाचलां आनी नियाळ्ळां. देवान मनशाक आपल्यास सारकेसो आनी रुपासो जावन रचलो. God created human being in his own likeness and image. या आमी सोत मानता. या आमी सोत मानता तर आमच्या मदें अंतर कित्याक? तो भायलो, तो वयलो, तो सकयलो, तो घांटी, अशें जायते उतरांनी आमी उलयता. आनी अशें म्हणूंक आमकां कशें फुटवता. ही उतरां आमच्या रचणाराक सरपद्या देवाक बरें दिसता गाय. लेविशास्त्र, लेविटिकस चॅप्टर 19. तुमच्या गांवांत लोक परकी लोक आसात, तांकां दुखय नाकात. तुमच्या गांवांत परकी लोक आसात, तांकां दुखय नाकात. एका काळार तुमी इजिप्तांत परकी आसलेल्यात. ह्या मनांत घोट दवरात, तांकां दुमाळो दिनाकात म्हणटा सर्वेस्पर. प्रिक्षा भाव भयणीनो, पापसाहेब लिओ म्हणटा, चर्च इज ऑलवेज अ मायग्रंट म्हणटा तो. इतिहासांत, आमच्या सोडवण्याच्या इतिहासांत आमी पळयल्या पवित्र पुस्तकान अब्रामाक देव आपयता आनी म्हणटा आनी ताका आदेश दिता, तुजो गांव, तुजो देश सोड आनी कानान देशाक तूं वच. परकी गांव कांयच नको आसलो, खंय वयता तो नको आसलो, पूण त्या परकी देशाक तो वेता.
मोइजेस इजिप्तांत इस्रायल पोरसा पोरकी आसलेलो. तुझ्या बाबनो आमी भगवंतो अवकार मरिया आनी जुजेच्या आनी जेजूच्या जिवितांत पळयता. हेरोदो जेजूचो जीव काडून घेतना बाळकाक घेवन इजिप्ताक वचून परकी गावतो ते पळोवन वचूं आनी जेजू घेवन इजिप्तांत वयतात. तुझ्या बाबनो आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें समोर्तीच्या पुस्तक तुमच्या मदें आमचो देव सोर पदवेदार सोर बोलिश्ट सगळां एक सारको लेखता. कोणाचेच अंतर तो करिना. मनशाची तोंडां तो पळयना. लोन्स तो घेना. सगळ्या सवे माया मोगान तो सगळ्या माया मोगान तो वेंगता आनी पोरक्यांचो आदाराक तो पावता. निर्वशितांक तो आदाराक पावता आनी किरीत मोग आनी हुस्को तो ह्या लोकांक ते दाखयता. आनी ते म्हणटा इजिप्त देशांत ते परकी जावन जियेल्ले तांचे ते मोग आनी हुस्को दाखयता. प्रिच्या बाबनो रोमकारांक बरयले भगवान पावल रोमकारांक बरोवन चॅप्टर 12 अशें म्हणटा गरजेवंताक सांपडलेल्यांक पावोवंक आनी निर्वोशी आसलेल्यांक परमोस करूंक आमकां उत्तेजन दिता. तर प्रिच्या बाबणीनो लोक गांव सोडून आमच्या गोंयांत आनी हेर गांवांनी वयतात. आपणाक आनी आपल्या कुटुंबाक बरो फुडार मेळटलो ही अपेक्षा दवरून ह्या बोरवोस दवरून आमच्या गोंयांत आपले गोरदार सांडून ती गोंयां येतात. असल्या परिस्थितीन प्रिच्या बाबनो तांकां जायते फावटी फावो ती सुरक्षा मेळना. जायते फावटी तांकां आमी अपमान करता. तांच्या भुरगेपणाचेर तांच्या शिक्षणाचेर मार बसता. तांच्या बऱ्या फुडाराचो बोरवोसो आमी चोरून वचचो न्हय. मनशां हक्कां दरेकल्या की आमच्या देशांत हर एक स्टेटांत जियोंक तांकां हक्क आसा. तिच्या भावा भयणीनो आमी तांकां जायते फावटी विरोधी कशे देखता. वी सी देम एज अ थ्रेट. आमची भाटांबेसां ती चोरून व्हरतात. आमचे जॉब नोकरी अशें आमी तांकां अपमान करता. प्रिच्या भावा भयणीनो जेजू कोणाकच भंय रावूंक ना. सगळ्यां सवे ताणें आपल्याचें मनशापण दाखयता. कोणाकच ताणें भेदभाव करूंक ना. जी कोण आयलां सगळ्यांक तो मोगाद वेंगता आशिर्वाद दिता बरें करता. तांचे सांगाता जेवता खाता जावं तो जुदेव जावं तो परदेशी वा विदेशी सगळ्यांक. पिच्या भाव भयणो आज ह्या विशयाचे आमी नियाळ करतना आमी जेजूचे पाटला धरले. जेजूचे शीस पाप लियो apostolic exhortation on love for the poor दिले शिते अशें सांगता. Migrants are living presence of the Lord. The migrants are the living presence of the Lord. परदेशी लोक जेजूचे आसने आमी पळयता. दे आर द लिव्हिंग जिवे आसने लिव्हिंग प्रेझेन्स ऑफ गॉड पापसाहेब म्हणटा. तुझ्या बाबनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें जेजूक रूप पळोवंक आमी आशेता. आमी मागणें करता. आमी तेच करता. नोवेनां करता. जेजूक दिसपट्टा जिवितांत आमी कशी अनुभवता. हाचे शुभ वर्तमान आमकां वेगवेगळी रुपां घेवन जेजू आमकां भेटता. न्हय
आमच्या मागण्यांनुच गोज्यवंताच्या रुपान हाचे शुभ वर्तमान आयकलें. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव थानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव विंगडो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. तेन्ना ह्या मायग्रंट्स निर्वोशी जाल्ल्यांक आमी नाकारता जाल्यार जेजूक आमी नाकारता, जेजूक आमी नाकारता. प्रिच्या भावा भयणीनो, तांचे सवें आयज मोग आनी हुस्को दाखोवंक जेजू आमकां पळयता. तांच्या शिक्षणांत आमी तांकां आदार दिवंक, फावो तो आदार दिवंक तांच्या फुडाराक जावं घडये आमच्याच घरांनी वावराडी आसात, डॉमेस्टीक स्टाफ आसा, तांकां फावो ती मजुरी आमी दिवंक सामत तांकां सारके जस्ट वेजीस आमी म्हणटा तांकां दिवची गरज आसा. बाब साहेबान सांगलेल्या प्रमाणे मायग्रंट्स आर द लिव्हिंग प्रेझन्स ऑफ द लॉर्ड. प्रत्येच्या भावा भयणीनो, मान्यवंत आग्नेल फिरगजनी आनी गांवांनी तो वावुरतालो, जावं तो कारवार आनी कुमटा असलो गोंयां भायर, आनी जायतो परदेशी लोकांक तो मेळटलो. जेन्ना तो करीतपणे अडचणाक सांपडलेलो गोरचेवंताक तो आदार दितलो, तांकां पळोवन तांच्या कश्टांत दुखांत तो एक जातलो, ताचे काळीज तेच्या बाबन मोवळटले आनी तांकां जें कितें आपणा तें घडटा प्रमाणे ताका आदार दितलो. ना तर ताका सांगाती याज्ञिकांत पयशे घेवन तो तांकां कितें आदार तांकां दितलो. तांच्या खंयची दुखांत तो तांकां आदार आनी बुजवण तो दितलो. तो पेक्षा भाव भयणीनो, मान्यवंत आग्नेलाक आमी आज मान करतना पयल्यान पयलें आमी आमच्या सरभोंवतणी आमच्या गोंयांत जीं आसात ते मायग्रंट्स निर्वोशी परदेशी, तांकां आमी मान दिवया, तांकां आमी बोरवोसो दिवया. दोरेकलां की देवान रचलात आपलो सारकेसो आनी रुपासो जावन तांकां तांचे ते आमी जेजूक पळया आनी तांकां आमच्या तांकां आदार दिवंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या मिसा भितर आमी मागुया. सगळे आमी उबे रावया. बाबार्थान आमची थोडीशी मागणी आतां देवा बापा थंय उबारुया. पोवी सोबेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपले पोरजेची सेवा करतना लौकिका मदें कसलोच वैध विवाह करिनासतना सगळ्या सोबेन देवाचो मोग वांटूंक आनी सोर्व पोवी सोबेच्या वावरान बागेली करूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. परदेशी स्थलांतरिता आनी निर्वाशी जाल्ल्या भावा भयणां पासत मागुया. परदेसांत तांकां आसरो मेळूंक, तांच्या जिविताची उदरगत जावंक, बरें शिकप आनी नोकऱ्यो मेळूंक आनी उक्त्या मनान आनी काळजान नागरिकांनी तांकां आपली म्हूण घेवंक आमचो समाज पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बोर म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. सोर देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी नागरिकांनी एक नितीचो आनी शांतीचो समाज घडोवन हाडूंक आनी परदेशांच्या आलाशिरो सोदतेल्यांच्या आनी समाजाच्या देगीर आसलेल्यांच्या होक राखूंक फावो ते उपाय घेवंक देवाची जाणवाय तांकां मागुया.
Jesuच्या नावात बापा हे मागणे करता तुका दयाल मोवाल काळजाची जावंक मानिबोंद आग्नेल आमकां एक देखीबोंद नामुनो मानिबोंद आग्नेलाच्या बागेनपणान ओळखून पुवी सोबीन ताका बेगीनच बागेवन म्हूण पोरगोटूंक आमी देवा लागीं मागुया जेजूच्या नावात बापा हे मागणे करता तुका ओगेपणी आमचे खासगी मागणे आमी मागुया. हे मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Yadikuno somor pita Amchi mola somor puya Adikuno toyar kota Kalsa amchi toyar koya Yadnik taka rozwiedźujta Ami amci cin betuja Krista rogot to zlodnita Pihu kami aj pisauja Sorgi dziełon to jak zapny Bóg dar marung lagi solia Krista rogot piwór zapny Amcia atmian do skórnia मुच्या बावा भयणीनो आमी हे बेटोवचे बलिदान सोर पोदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आमी मागुया. आमच्या अनेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. कोण वळा बापा तुजे आसपास शिंपडलेल्या भुरग्यांक एकठांवूंक तुज्या पुताचे आपलो जीव दिवचो म्हणून तुजी खुशी जाली. आमी भेटयता ती शांतीची बोली सगळ्या मदें एकवट आनी मोयपास वाडो ह्या मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारतां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जीवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Powi, dolmaranco sorvespor tu. Powi,
Dolvarazo sorves por tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा Unsorgi tuka soiso Sorves por acinavi Eta takasu Sorves por acinavi Eta takasu Unsorgi tuka soiso बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासा करात Bavartaso gotu por gotuya तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन घोडा वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमींचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या वागयोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा सिमयाव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पुरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची मायज सांगाती तिचो पोती बायगेवन सुजे बायगेवन दोन दुतां आनी सूर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी
तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सम्यान शिकयलेले मागणे आमी आतां सगळीं बाबार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरवेस्परा सोर वायटांतली सोर खोटेपणांतली सोर पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आनी बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुळटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सोदकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर आनी मोगाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया. शांती तुमचे सवे आसूं. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सम्य जेजू क्रिस्ता तुजे कोणाक आमी सेव घेता ते आमचे जट्टणी कासिना आसा तुज्या काकुळटीन आमच्या कुडीक तशें आत्म्या भलायकी आनी वकाल दी. पळयात भाव भयणीनो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलां ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Sobe ami soglie, afmia boria bie, ami soglie, Bapa bukara bie, ami soglie. Ami soglie,
सगळीं जेजू आमचो व्हडलो भाव आमी सगळीं ताचो बापूय आमचो बाप आमी सगळीं ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं आमी सगळीं आमी सगळीं आत्मो नीला सोनेकल्या आमी सगळीं ताची देणी वेगवेगळी आमी सगळीं सगळ्याक रोखडे जेजूचे आमी सगळीं आमी सगळीं आमी सगळीं जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा एक गरीबोर आमचे दोळे बंद करुया काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वासुया वाखणुया देवाचो पूत आसतनाय आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा ताका दिन वाचतना किरीत भाशेन सगळ्या सवे मोगान शांतीन भावपणान आमचें जिवीत जिवंक ताचीच घोटाय हे वेळार मागुया Peravia. बो मोगाळ बापा एका उंड्यान आनी एका खालसीन तुवें आमकां दादोशी केलाय पोदेशा आनी असोद पडलेला थंय मनशावळ दाखोवंक आनी आमचें काळीज मोवाळ्यान बोर अशें आमी सगळीं एक दीस जिवनाच्या गांवांत तुज्या वेंग्यांत एकवटोवंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसुया आनीक एक पावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलाच्या दोंगरार तुमकां पळोवन आमी खुशाल जायतीं जाणां मानव दागनेलाच्या पांयाशी आयिल्लीं आसात भावार्थान आयल्यांत हे जाग्यार तुमी आसतना इश्टानो देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर पोट बेळसांवां घालची म्हूण आमची कालती मागणी कांय कडोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी तुमचे किरीत इंतेसांवां पासत मिसां तुमच्यान ऑफिसान दिवंक येता तशेंच कोणूय नोवेनाच्या दिसांनी आल्ताराची फुलां भेटोवंक सोदता जाल्यार ऑफिसांत मेवची इंग्लीश आनी कोंकणी बायबल डायरी 2026 ती विक्रेक आसा आमच्या पुस्तक शाळांत आनी इन्फॉर्मेशन डेस्कांत आमची किरीत मागणी इश्टानो देवाचें उतर व्हरात वाचात देवाच्या उतरांतल्यान वाडात आमी तरेतरेच्या दिसांनी जायते गिफ्ट्स दितात पूण जायते फावटी भावार्थाची वस्तू दिवंक आमी विसरतात तुमच्या वेडिंग एनिवर्सरी सुमयार बर्थडे सुमयार वो कोणूय मेले उपरांत ही बायबल डायरी दियात
देवाच्या उतरांतल्यान दुसऱ्याकूय वाडोवंक तुमचो सांगात दियात आनी भाशेन देवाच्या उतरांतल्यान आमी सगळीं वाडुया. आमचे पिलाचे संस्थेंत पाद्री जावंक सोदतल्या भुरग्यांक तांच्या शिंगप्यांक वो आकारणीक आदार दिवंक कोणाकूय खुशी आसा जाल्यार बसीस डेस्क ऑफिसांत वचून मेवचें. तशेंच आमच्या फादर आग्नेल ऑर्फनेजींत शिंकतल्या अनाथ भुरग्यांक आदार करूंक सोदतल्यांनी आमकां ऑफिसांत मेवची. मानून आग्नेलाच्या सांत करोना पासत मागूंक नोव्हेंबराचे 14 शुक्राराचे रातचे 9:30 ते सकाळचे 5 पर्यंत नायट विजील आसतले. हे नायट विजील फादर ओनासिस डी क्रूज आनी फादर जोझफ फेर्नांदीस आनी ताचे सांगाती चलयतले. जाता तितल्यांनी येवन म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता. आमचे पिलाचे संस्थेचे एक मासीक फादर आग्नेलोस कॉल आनी सातोडे वावराड्याचो इश्ट उजवाडाक येता. ताचेर आमच्या मिसांवांच्या वावराची खबर आनी तरणाट्यांक मार्गदर्शन मेळटा. आमची मागणी ही तुमी व्हरची आनीक ही खबर जावं कातोलीक खबरो मिसांवांच्यो खबरो मानून आग्नेलाच्या वरवीं मेळिल्ले फावोर तुमी ओळखून घेवचे म्हूण आमची मागणी. ह्या वर्साक मानवंत आग्नेलाचेर आटावून आमच्या भुरग्यांक पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरलेलें आसा. भाग घेवंक सोदतल्यांनी ताची फॉर्मां बँड स्टँडांत ती व्हरची. अंडरस्टँड वॉट वी सेलिब्रेट ह्या पुस्तकार पवित्र मिसाचे भाग आनी आमी मिसाचे भेटेंत कसो वांटो घेवचो हाची माहिती दिल्या. तुमचे लागीं मागता हें पुस्तक तुमी व्हरून पवित्र मिसाचे भेटेचो मान तुमी समजून घेवचो. ह्या फाटल्या कांय वर्सांनी तुमी पळयतात बरी भाशेन मिसांत वांटो घेवंक जाता तसलें वातावरण रचून हाडूंक आमी मिसाचे पेंडॉल वाडलो आनी सुबीत घातला. कांय जाणांनी आमकां आदार दिल्लो आसा तांकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. जायतो खर्च फारीक करचो उरला. तुमकां कोणाकूय पेंडॉलाचो खर्च दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमकां ऑफिसांत मेवची. मोगाळ इश्टानो, मानवंत आग्नेलाच्या मुजतीन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अनुभवला. जावं ताचें नांव घेवन जावं ताची माती उदकान फिरोवन जावं हे पवित्र जाग्यार येवन जायत्या जाणांनी देवाचो आशिर्वाद अनुभवला. आयज मार्गरेट फेर्नांदीस द्रामापुरतान अशें सांगूंक सोदता. बोटीच्या कंपनीच्या दोतोरान टेस्ट करून सांगलें की म्हज्या घरकाराक लिव्हर प्रॉब्लम आनी रगताचो क्लॉट आसा. आमकां सिटी स्कॅन आनी ब्लड टेस्ट करूंक लायले. तेच बरोबर सांगलें घोडे कॅन्सर आसूंक शकता. आमी भियेलीं. बाबार्थान आमी मानवंत आग्नेलाच्या पांयांशी आयलीं आनी आमची मागणी ताच्या हातान घातली. मीस जातूच घरावेचे आदीं आमी तेच रिपोर्ट घेतले आनी दोतोराशी वचून ते दाखयले. सगळे रिपोर्ट पळयतच दोतोरान सांगलें की रिपोर्ट्स नॉर्मल आसात आनी तो बोटीर जॉयन जावंक फीट आसा. कसलें अजाप मानवंत आग्नेलाच्या वरवीं आमी अणभवलेलें आसा. आनी हाकाच लागून आमी मानवंत आग्नेलाक दिन वाचताव आनी देवा लागीं मागताव ताका बेगीनूच साताचो मान फावो जावंक. हो इश्टानो, भावार्थान केलेले मागणे आनी भावार्थान केलेले मागणे देव झिरूल आयकता. आयज आमी होच भावार्थ घेवन आयल्या. पयले सुवातेर हो भावार्थ आमी मजबूत करुया. ह्याच भावार्थान आमच्या जिवितान आयलोले सगळे आमचे दुख, आमचे कश्ट, आमचे प्रश्न, आमची दुयेंसां ह्याच भावार्थान मानवंत आग्नेलाच्या मजतीन देवाच्या हातान घालुया आनी सायबा आमची काकलूत कर, आमकां आशिर्वादान भर म्हूण मागुया. आनी आमचे पासत मागतना इश्टानो, जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायलेले आसा. तांचोय उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. ह्या नोव्हेनाच्या दिसांनी आमी किरीत भाशेन मानवंत आग्नेलाक साताचो मान मेवचे खातीर आमी मागतात. तरी सगळी आमची मागणी एकठांय करुया आनी वेळार आमी सगळीं उबी रावुया आनी भावार्थान मानवंत आग्नेलाच्या ह्या नोव्हेनांत भाग घेवया.
उपकार मेळूंक मागणे. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सुर्गींच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवासची मोनान आमी ओळखतांव आनी तेच खातीर तुज्या वेंचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओर्चोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी बरी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मान येवंत आग्नेर एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान येवंत आग्नेलाच्या भाग्यवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मान येवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार. जायत्या जाणांनी मागूंक लायलेलें आसा, तांचोय उगडास करुया. आयज जायते जाणांचो जल्माचो दीस, लग्नाचो दीस, तांचेरूय आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. एक कुडा कोशी फावो कोर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणे. अगणीत काकुतीच्या देवा, गणित काकुळटीच्या देवा, सोडपोट पडून सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी तुज्या पांयां चडशी आमी मागतांव. आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विस्वासान तुजी खोशी तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बऱ्यापणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मानिवंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेला साताचो मान सांताचो मान फावो कोर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोजीचे उगोट परगोटणे उदेशी उगोड परगोटणे उदेशी मागता मागता आमच्या सुमिया आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताचे नावी. जेजू क्रिस्ताचे नावी. आमेन. आमेन. मी सोमतोच पिढीवंतांचेर आशिर्वाद इगोर्जेंत आसतलो. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सगळे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sorga संसाराच्या दुर्दया बापा मोगाच्या आशेता लाल्यो तुझी पोरजा आताराच मान पादाक नेला बोरवाश्यात Corta vorda Bagoi deva karza cita Fauzalia tuja burgia Diaskari sorga raja Borvasha Gorda vorda Bagoi deva karza cita Fauzalia